चड जाला. सो मेन आमचे जे आउटलेट्स आसा ते थंय कचरो बी भरून ते सगळे आउटलेट्स हें जाला. दुसरें, आमचो हाय टायड आशिल्लो, पण आतां उदक सगळें सबसायड जाला. तसो मेजर प्रॉब्लम कांय जावना. थोडे कडेन एक धरले जाल्यार बाकीचे कडेन तसो प्रॉब्लम कांय ना. सगळे रस्ते बुडाले होते सगळीकडनं. नाही, पॉयंट्स आहे ना, एक दोन तीन पॉयंट्स आसा न्ही, तेच बुडलेले. दुसरे कडेन तसो मेजर प्रॉब्लम. बस स्टँडार सुद्दां उदक एक्युमुलेट जाल्लें, अजून ड्रेन जावंक ना ते. ते ड्रेन कदंबान एक्चुअली घेतल्या ते ड्रेन्स करपाक. तर तांचे ड्रेन्स कंप्लीट जावंक ना. आमचें जें काम आसा तें 100% कंप्लीट जालां. तुमी सीसीपी म्हणून कदंबा वांगडा फॉलोअप बीन करतले? करता. आमचें तेचे कॉर्डिनेशन आसता, तें करता. तांचें काम चालू आसा, they doing. आयज इतलो पावस पडला आनी आमी पळयला की सगळे एरियान, पणजे जावं, तालिगांव जावं आनी खुंयच्या जाग्यान तुमी पळयला दिसता, फ्लडिंग चालूच आहा. आनी जे भुरग्याची स्कुलां आहा थिंगा ड्रेन सारके ना, ड्रेन्स थिंगा उदीक भरल्या. आयजूच हांवें पिपल्स हायस्कुला कडेन एक लायव्ह विडियो केला हांवें. थिंगा एक ड्रेन पासून कंप्लीट ड्रेनेज सिस्टम करूंक ना थिंगा आनी एक माय जेन्ना ती भुरग्यांक पिकअप करपाक येयलेली, पडली ती भितर. आं, जेन्ना लोकांक त्रास जाता तेन्ना आमकां गमता की बाबा हें जाता म्हणून. ती खूंय झगडटलीं, कोणाक कंप्लेन करतलीं? ताका लागून आमी सरकार निवडून हाडटा हें कामां करपाक. आतां आमी जाणा की बाबा जुनान सावन पावस चालू आसतलो म्हणून पयले सावन आमी सगळे प्रिकॉशन्स रेडी केल्यार लोकांक फायदो, सेफ्टी जातले लोकांक, भुरग्यांक त्रास ना. आतां इतले नी डीप उदकान भुरगीं भोंवता कित्याक you know flooding जाता, ड्रेनेज साफ करूंक ना. So these are regular problems, regular complain दिवन आसतना एक्ट करिना जाल्यार कितें फायदो? सो आमी मागता सरकारा कडेन की बाबा लोकांक त्रास जाता, एक्सिडंट जाता. जे मेन तालिगांव नियर सिदादे हॉटेल आनी ते फूल गव्हर्नर स्ट्रेच रोडाचेर उदीक भरलां, कित्याक जे डिवायडर आसा थिंगा ड्रेनेज ना. दुसरे सायडीक एक सायड रस्तो ड्राय आसा, एक सायड रस्तो सारको फूल आसा. हांवें विडियो पासून एज प्रूफ काडला हांवें ते ग्राम सभान डिस्कस करपाक, कित्याक ड्रेनेज आहा जाल्यार सगळें उदीक फ्लो सिस्टमान वचपाक जाता. So there has to be planning. We can't just construct. There has to be good engineers deciding, Baba, okay, हे वर्सान उदीक वता, before next year let's do the repair work, let's connect the drain so that easy flow of water and it goes straight into the sea. नाजाल्यार वॉटर हार्वेस्टिंग करपाक जाता. सगळे एरियान उदीक आहा. आमी देव दिता आमकां उदीक, पूण water go straight into the sea. So if we plan even for water harvesting, any new complex जे येता, you know new construction येता, तांकां वॉटर हार्वेस्टिंग मॅन्डेटरी करपाक जाय आनी पीडीए विदावट that permission दिवपाचें न्हू. Without even the sewage line जे आहा, सगळे सुवेज पासून ओवरफ्लो जाता. Everything is getting flooded with the rain water. So this is mandatory that please look into it. जे खूंय सुवेज लायन कनेक्शन जावंक ना थिंगा कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिनाका, ते आमचें मागणें. जाल्यार सगळे सुवेज शेतान वयता, सो त्रास जाता. So this is lot of small problems, but they are big issues for the common man. So requesting the elected representative to please look into this and have this problem solved once and for all. You can see this. Here हिंगा एक एक्सपिरियन्स दिवंक जाता. आतां हाफ केला कित्याक हिंगा एक कन्स्ट्रक्शन सायट आहा, थिंगा इन एंड आवट व्हेकल, पूण फूल रस्तो आहा, थिंगा कांय कवरींग ना. हिंगा उदीक भरलें जाल्यार कितें जातलें? लोक पडपाक जाता. So let's avoid accident and let's keep public safety as first priority, that is children and people. As far as Panjim city is concerned, CCP आपलें काम सारकें करना अशें तुमकां म्हणपाचें आसा? आतां आयजूच हांव ते स्कुलान वचून थिंगा विचारतलें, बाबा तुमी कंप्लेन करूं ना. ती म्हणटाली कितले कंप्लेनां केलां. If you can see, Cecil स्कुलाचे बायलां पासून पेंडींग वर्क आसा. ड्रेन सगळ्याचे कवर आसा, वयर आसा, जे कितें मोडलां तें रिपेर करूंक ना. So this is what I saying, basic facility. आनी जे कोण कॉर्पोरेटर्स आसा, इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह, एक रावंड मारपाक जाय न्हू, because schools are very important where people reside. जेन्ना जे रेगुलर फ्लडिंग जाता ते एरियान फर्स्ट प्रिकॉशन धरपाक जाय, कित्याक जेन्ना लोक चलता दिश्टी पडना, चलोन चलोन चॅक करून पांय धरून सांबाळून लोक चलता. So we don't want accidents. आनी जे कोण ट्युरिस्ट येता तांकां खबर ना रे बाबा हिंगा ड्रेनेज ना, हिंगा ना. जे कोण भायर सून येता थिंगा सगळे ड्रेनेज सारके आसा ते, I mean, if they start walking straight, ते पडपाक जाता न्हू भितर. So these are small things, and there is tourism state. This is the capital city. This is a smart city. I don't know whether it's smart or it's illiterate, but CCP, please look into this, and the mayor, the corporator, the MLA. We talk about everything, but implementation is very important.